नमस्कार, हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। माथ्या वयर आसरो नासून मडगांवच्या रेल्वे स्टेशनार आसरो घेवपी एका जोडप्याच्या 2 म्हयन्यांच्या बाळकाक पडून व्हेले म्हणटात। ते घडणेन पुलिसांनी नावेलीच्या पोनासांनी 2 वर्सांचे नातालिना आल्मेडाक सांपडायली। बाळकाक पडून व्हेलेले घडणे विशीं रेल्वेचे पुलीस कोलायेन चौकशी करून त्या बाळकाक तशें व्हरपाचो हेतू कितें तो सोदून काडूंक वावुरता। फुडें पळयात। Ashwini Wagmare, housewife and labor, residing opposite to the Railway Protection Force station, on the footpath, outside Konkan Railway Station, Margao, Goa, and native of Siddharth Colony, 7 number Gully, Chembur, Mumbai, Maharashtra, lodged a complaint with the Margao Railway Police, stating that the accused had forcibly taken her infant daughter from her lawful custody outside Konkan Railway Station, Margao. The incident, reported by Ashwini, occurred on 20th February 2024. एक लेडी अश्विनी वाघमारे ही रावता आता सध्या एट प्रेजेंट रेल्वे स्टेशना कडेन कोकण रेल्वे पुलीस स्टेशना कडेन सगळे रावता पण नेटिव्ह ऑफ बॉम्बे ती येयल्यान तेणी कंप्लेंट दिली की आपले 1 वर्साचे भुरगें 1 वर्साचे एक म्हयन्याचे भुरगें पण तरी घेवन गेलो म्हणून ते प्रमाणे आमी रोखडे इमिडिएटली टीम फॉर्म केली आनी आमी फाटल्यान लागले आनी CCTV चेक केली, गाडी हे केली, मागीर इन्फॉर्मेशन आमकां अशें की एक बायल येताली आनी तेंचे कडेन इन्क्वायरी करताली आनी कोण तरी येताले आनी तेणें सांगलें की आपल्याक भुरगें जाय मागीर ते इन्क्वायरी हितून आमकां मेळ्ळें की एक बायल नातालिना ती नावेली रावता म्हणून तेणें सांगलें फक्त तेजे फाटल्यान आमी इन्वेस्टिगेशन करून आमी टिम्स फॉर्म करून मागीर तिका एक बायल ती नातालिना फेर्नांडीस आल्मेदा एलायस फेर्नांडीस ही रावता गोवा वेल्ला तिका आमी अरेस्ट केलें अलॉंग विथ तुजे कडेन तो भुरगो मेळ्ळो त्या भुरग्याक घेवन आमी ल्हान भुरग्याक घेवन हाडले आमी चली भुरगीं तो एक इन्सिडेंट केन्ना जालो? हो जालो 19 तारखेक दनपारच्या 1:30 ते 2:30 ह्या दरम्यान ती न्हिदलेली त्या टायमार तिगेलो भुरगो ना सर हातूंत पयशाचें बी कितें ना पयशाचें हातून हें मेळना पण ती सांगता की आपल्याक पयशे तिणें दिता म्हणून सांगलें आमचे दिता म्हणून आनी आपल्या भुरगीं दी म्हणून तिणें रिफ्यूज केली। Mohit Kharangte for Herald TV. रेल्वेच्या ओव्हरब्रिजाक वयर विरोध करून ते बोलतेक अंडरपास बांदचो म्हूण कांसावलीच्या लोकांनी मागणी केल्या। खंयच्याय परिस्थितीन रेल्वे ओव्हरब्रिजाक आपणाचो खोर विरोध आसतलो म्हूण थंयच्या समुदायाच्या वांगड्यांनी सांगला। त्या जाग्यार रेल्वे ओव्हरब्रिज बांदली जाल्यार थंयच्या वातावरणाचेर वांकडो परिणाम जावपाची भिरांत आसा आनी सद्याक सुचयलेल्या डबल ट्रॅकिंगाच्या प्रोजेक्टाक लागून थंयच्या जाग्याची सोबाय इबाडल्यात ते विशीं हुस्को उक्तावन थंयच्या लोकांक अंडरपास बांदचो म्हूण मागणी केल्या। तो जो आसा एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसा गांवच्या लोकांचो आनी 2020 अशेंच करून एक्विजिशन फॉर ROB म्हूण येयलेलें आनी तेन्नाय सगळे लँड ओनरांनी ऑब्जेक्शन दिलें की आमकां ब्रीज जाय पूण कसलो जाय अंडरपास जाय नॉट ओव्हरब्रीज। आतां ओव्हरब्रीज कित्याक नाका कित्याक तो लोकांची घरां इफेक्ट जाता त्या वायब्रेशनाक आनी ती घरां त्रास जातली। पयलो आनी डबल ट्रॅकिंगाचें काम जोरान इलिगली चलता आतां ह्यो सेकेंड आनी लोकांक त्रास म्हळ्यार लोकांनी गांव सोडून वचपाचें। सो आमी एक सिंपल सोल्युशन दिल्लें प्रेझंट गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल कांसावली पळय आसा तेजे ऑपोजीट ऑलरेडी एक अंडरपास आसा तो ओशीर आसा तो वाडोवन घालचो कित्याक चांदोर पळय आसा तशेंच तेंच्यांनी न्हंय पुरोवन अंडरपास बांदली। सो तोच मॉडल हिंगा घालचो म्हणून सरकाराक मागता। सो प्रॉब्लम कितें आहा? सो परत रेल ओवर ब्रीज लोकांक ना तो कित्याक तुमी फोर्सान लोकांचेर घालता। सो आमचो मागणी आसा गांवचे मागणे जी आसा की रोड अंडरपास बांदचो कित्याक कॉस्ट पळय आसा वील कम एटलीस्ट 40% लेस कमेंट टू द एक्चुअल कॉस्ट ऑफ ROB. सो वी आर सेविंग your money plus we are giving you solution. We are not objecting because we have to object. So हे डेप्युटी कलेक्टराक आमी नदर घालपाक सोदता ऑब्जेक्शन सगळ्यांनी घातलेले आसा। At the study level, we were
when a proposal is placed before you, you cannot say no without studying the proposal. And we were studying the proposal, and I remember Mr. Sanjit Rodriguez came, and he himself measured, and we saw how the houses were totally going to be destroyed. You know, in some cases the steps were going off, in some cases the veranda was going off. Now, with the steps and veranda going off, even if one room is left, can anybody live in those houses? That means you're destroying the houses of the people of the area, which cannot happen. No? That is not development, that is destruction. So therefore the file did not move, and then came this proposal for an underground bypass, which I think is the right way of solving the issue, solving the need. Bridge is not required there because it destroys many houses. Then increase of pollution, sound. We can't hear even a message from your mobile and train comes. There is a solution where they can do underpass. It was suggested often this underpass. Even today, the man who came from the railways is saying, if you object this thing, we'll see that central government does this overbridge. I told him, don't threaten us categorically. So we decided, all of us, to have underpass over there. That solves the problem of this village. Moreover, by doing overbridge, they are destroying a consolidated, it's called town within. टीव्ही उदकाचे पाय फुटलोले ती परिस्थिती जाग्यार घालूंक लागू जावपी अधिकारी उपाय घेवन बुधवारा दीस सकाळी म्हणसोत त्या वाठारांत परत उदकाची पुरवण जावप चालीक लायली. टीव्ही गांवांत उदकाची म्हत्वाची पायपलायन मंगळारा दीस दनपारां फुटलोली. लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी ती ताकतिकेन रातया मोदी सारकी केली आनी त्या वाठारांत उदकाची पुरवण परत जाग्यार घाली. कास इव्हिनिंग जे जवळ अरावंड 4:30 बस जाली हांगा जावन क्रॅक आयलो म्हाका. आमची ती 700ची लायन कन्वेईंग मेन. मागीर आमी हाजेर कन्स्ट्रेंट आशिल्ले नॅरो रोड. मागीर ते मातशें उदकूय सायडीची घरांनी मातशें केलें. रातीक रातभर काम केलें. आज सकाळी आतां पळय फायनल स्टेजीस आतां जॉयंट कंप्लीट जाली की आमी उदक रिलीज केलें. काम कंप्लीट जाल्लें आसा. जस्ट फिनिशींग टचेस म्हणटात तशें. इफेक्ट खंय जाल्लो? कळंगूट सालिगांव कळंग शिवोली मेजर एरिया. सो पायपलायन बस जावपाचें कारण कितें? कारण अशें न्ही, कितें ओल्ड लायन ती लास्ट 40 years जाल्या लायनी आनी बारीक ताका बारीक क्रॅक आशिल्लो. ताका मातसो हें जालो की प्रेशरूय आसता लायनीक ती मेन लायन ती तें आनी मातशें तें हें जावन तसो पायपलायनीक तशें इश्यूज कांय ना. तें नॉर्मल हें. आतां ते एफिएन्सी जाल्यार आतां सामकी रोड त्याचेर आसा म्हणटकीर मातसो पब्लिकाकूय मातसो इनकन्विनियन्स आसा. जाल्यार नॉर्मल मेंटेनन्स आमची आसता पयलीं तशें नॉर्मल हें जाल्लो आसा. शॉर्ट टायम आमी केल्लोय बी आसा. ओवरनायट काम केल्लें आसा. सान मेरेन जातलें. आतां काम आतां आमचें जालें 12-12 मेरेन काम कंप्लीट जाता. वी आर रिलींग द वॉटर नाव. पूण नॉर्मल सप्लाय रिस्टोर जावपाक एक 7-8 वरां वता. कित्याक वी हॅव टू रिलीज द वॉटर वेरी स्लोली. कळ्ळें एकदम बरोबर सोडपाक मेळना तें उदक. बाय 2 राउंड 5 राउंड्स अशें करून आमी बाय इव्हिनिंग आमचे नॉर्मलायज जातले टोटल. टेलिलॉ सेवा चालीक लायल्या देखून 70 लाख लोकांक फायदो जाला म्हूण कायद्याचो मंत्री एलेक्स सिकेरान राज्याचे पावंड्यावेले हमारा संविधान हमारा सामान हे चळवणे वेळार सांगले. ही कार्यावळ बुधवारा दीस पणजी पाटो कला आनी संस्कृती खात्याच्या वॉस्यांत जाली. टेलिलॉ सेवा म्हणल्यार कायद्याची सेवा दिवपी अधिकाऱ्यांच्या आनी CSC आच्या कचेरी मुखार कायद्याची बूद दिवंक आदवोगादाचो पोंगड बसयतात आनी हे करूंक भारताच्या सरकारान फुडारपण घेतला. Since the inception of the Tele-Law program, it has played an important role in providing access to justice to the citizens of India. The outcome is over 70 lakh people have benefited. They've received legal advice. They've received pre-litigation advice. Thus,
highlighting the importance of this tele-law program. The need for more outreach and improvement is there, and that is why our Prime Minister has taken the initiative to try and ensure that citizens of India get services of various governments at their doorstep. This responsibility has been handed over to the CSC, and I have personally had the privilege of experiencing the services as they are rolled out to the common man. हालीच साजे देआर्याल पुतलो उबो केला ताका लागून सामाजिक ताण तयार जाला. नावस्त्या मनशाचे व्हडले व्हडले पुतले उबे करचे परस ताणी दिलेली मुणयां जिवितान आपणावप चड गरजेची ऑप्रोस्ट टीम हेराल्डान सभा झाडां करून ताचे कडेक मतां घाली. ती मतां आयची स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. Of late, we have seen that when statues are being erected of people who are revered, many a times there are clashes and social tensions take place. Now the question here is, what is the purpose of a particular statue to be erected? In my opinion, the purpose is that particular personality who is revered has left great values of love, joy, peace, and the purpose of that statue is when you see that statue, it should strike your mind when there is something negative going into your mind, that here is a man who had brought peace in all circumstances. But what is happening here? The statue is being erected in such a fanfare, and in an attitude of challenge and creating tension between groups. Now in such a situation, it is my opinion that people in authority should desist from attending such function till they go on the ground, get both the groups together, teach them the values of that particular personality of that statue that is erected, make them understand, and I am sure in this way everyone will accept the value of that particular statue and make compromises and accept and try to live the same life themselves. I hope the authorities take serious note of this, for it is their duty to go to the ground and see that the warring groups or the misunderstanding between the groups is brought to make them understand the real purpose of it, and thereby having peace. But today what is happening? The people on authority are trying to challenge whether you like it or not, it will go ahead. So what are you exactly passing the message? Are you revering that personality, or are you trying to distort his ideas? हांव शिवा मोरे आणि आयज तुम्ही पळयले की शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू आज सांज द आर्यल आणि आमचे सुभाष फळदेसाय यांचेर आयज स्टोन फातर मारून जे अटॅक जाल्लो आसा ते खंय तरी म्हाका दिसता ही चुकीची गोष्ट आसा. कित्याक हांवें अशें आयकल्लें की सुभाष फळदेसाय कडेन सगळे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय कडेन सगळे जे परमिशन्स आसा ते परमिशन्स तेंचे कडेन अवेलेबल आसले, प्लस तेंचे कडेन जे बसोवपाचो कार्य आनी आयज सीएमाचे जे स्टेटमेंट हांवें आयकले आसा की पोर्चुगीसांनी जायते आमच्या गोंयान आमची जी पारंपारीक देवळां आसा, जी आमची पुराणीक देवळां आसा ती डिमॉलिश करपाचे जेन्ना प्रयत्न चालू आसले तेन्ना आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराज इंटरव्हीन जावन तेंच्यांनी ही जी देवळां स्टॉप केली डेमॉलिश करपाची, आनी आमचे सप्तकोटेश्वर जे नारव्या जे देवूळ आसा ते तेंच्यांनी जाग्यार बसयलें आनी रिबिल्ड करून तेचेर जो लिंग आसलो भितर तो तेंच्यांनी जाग्याचेर बसयलो अशें प्रमोद सावंताचें आयज स्टेटमेंट आसा. आनी हांव तेचेर आयज खऱ्यांनीच अग्री आसा. अशें न्ही की हांव हिंदू आसा म्हणून हांव अशें म्हणटा, कित्याक आयज आमी सगळ्या सामाजीक आयज आमी जे हे सगळे जे आमी जे भोगता ते फक्त
जे बरे जे दीस आमी पळयता आयज आनी आमची जी पुराणीक देवळां हे ते सगळे आमचे पळय जे वाचयल्ले आसा ते आयज शिवाजी महाराजाक लागूनच सगळे सक्सेसफूल जाल्ले आसा. जेणे आपले स्वराज्य राखलें तेका आयज आमी खंय तरी बरें पोजिशन दिवपाक जाय, खंय तरी आमी तेजे जय जयकार करपाक जाय. म्हणून आयज जर स्टॅच्यू जर बसोवपाचो जर प्रयत्न जाल्लो आसा जाल्यार एका म्हाका दिसता हितून कितें वायट ना, हितून कसलीच वायट गोश्ट ना आनी हांव तेजेर सहमत आसा. हांव मिनिस्टर आमचे सुभाष फळदेसाय वांगडा हांव अग्री आसा की तेंच्यांनी जे हो डिसिजन घेतलेलो आसा आनी वीथ परमिशन. आनी खंय तरी तुमी पळोवपाक गेले की सांज जे आर्यलाची जी पंचायत आसा तेंच्यांनी जे नोटीस काडलेलो आसा तो लँड फिलिंग इलिगल लँड फिलिंगाचेर स्टॉप वर्क करपाचो नोटीस काडलेलो आसा. स्टॅच्यू बद्दल थंय नोटिसाचेर खंयच कितें डिक्लेअर केलेलें ना. सो हे लोकांनी समजून घेवचें. धुलेर म्हापशा रस्त्याचो एक भाग कोसळोन भितर गेलो आनी रस्त्यान येवपी वचपी प्रवाशांक आनी गाडयांक अडचण जाली. आपणे ट्रक ज्या जाग्यार थांबोवन दवरलेलो थंय अकस्मात आपणाचे गाडयेचे फाटले रथ रस्त्याच्या भितर वचून लागले म्हूण त्या ट्रकाच्या चलोवप्यान सांगलें. अशे परिस्थितीक लागून ते वाटेन येवपी वचपी मोटर गाडयांची बरीच गर्दी जाली. अशा वेळार हुस्क्यान भरून ही अडचण सिटावूय करूंक थंयच्या लोकांन म्हापशेच्या नगरपालिकेक उलो मारलो. मेरा नाम सुरेश प्रजापति, झारखंड से है. इधर हम लोग गाड़ी चलाते हैं. मैं सुबह में इधर खड़ा किया गाड़ी, प्लेन देख करके वो गाड़ी में देखा कि सुरक्षित है. वो बाद में धीरे धीरे अपने आप बैठ गया वो. आप कहाँ से कहाँ जा रहे थे? हमको बस इधर ही बगल में खाली करने का था. हुगली से आए हैं कर्नाटक से. हाँ, कितने बजे हुआ ये? 5:30 बजे के लगभग. तो आप अपने आप ही गाड़ी अंदर गई? हाँ, अपने आप गाड़ी खड़ा गाड़ी में वो अपने आप अंदर चला गया. कितने मिनट तक पार्क करके रखी थी आपने? बस 2 मिनट के अंदर वो गया है. हाँ, ऑटोमेटिकली. बस थोड़ा सा बात करने लगे, उसी में वो बात करते करते वो चला गया 2 मिनट के अंदर. आयज जे सकाळी 5:30 अपघात घडलेले आहा जेन्ना हांव वयतालो वॉकिंगा खातीर आनी हांव ड्रायव्हराक विचारलो आनी ते मातशें ट्रॅफिक जाम जावना मातशें ते कंट्रोल करून ड्रायव्हर विचारलो कितें जालें. तो सांगूंक लागलो म्हाका हांगा लोकेशन जाय आसलें बट हांव गाडी हांगा पार्क केलो 2 सेकंडा भितर म्हाजे टायर बसले भितर. आतां हांव सांगता हांव मुन्सिपाल्टीकूय इंटिमेट केल्लो हे रोडा बद्दल कित्याक हे वायंडींग जावंक जाय रोड. मुन्सिपाल्टीक इंटिमेट केलो वायंडींग जावंक ना कित्याक जावंक ना बस ते अर्द्याकूच वायंडींग जाल्ले आहा हांगा कित्याक जावंक ना म्हणून नोटीस घालून हे झाडाचे सांगला मागीर हे रोडाचे हे प्रायवेट पार्किंग केल्ले. प्रायवेट पार्किंग करना तेन्ना इंटिमेट केलो हांव मुन्सिपाल्टीक. हांव सांगलो हांगा जे कॉन्क्रीट बीन घालता ते हांगा लक्ष घालूंक जाय की गव्हर्मेंटाची कितें आसूंक शकता हे दिस गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणून. आतां तुमी पळय जाल्यार पळयात थंय एक चेंबर आसा सकयल तो उदकाचो मेन वॉटर लायनीचो चेंबर आसा तेजे वयर धाकणे ना कितें ना वयर बसते कॉन्क्रीट घातलेले तेजे बद्दल तेजे कारणूच हे अपघात जाल्लेले आहा. हांव मागता मुन्सिपाल्टी कडेन मागता जाता तितके पयलीं हेजे एक्शन घेवंक जाय. आयज जे अपघात जाले हे हेवी व्हिकल आसले उरले फाल्यां कोणी मरूंकूय शकता ते हेजे जाता तितके बेगीन हेजे एक्शन घेवंक जाय. हे मुन्सिपाल्टीकूय सांगता हांव आनी हांगासले आमदाराकूय सांगता. 17 ऑल गोवा रिबेलो पांडाल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान जिको बॉयज वेर्ना पंगडान ड्रॅगन बॉयज पंगडाक 2-1 गोलान हारयलो. ह्या चोयता उदेशी जिको बॉयज वेर्ना ह्या टोर्नामेंटाच्या क्वॉर्टर फायनलाक पावला. टोर्नामेंटाचो हो खेळ मायनाच्या रिबेलो पांडालान घडून हाडला आनी तो मायना सेंट रिटा इगोर्जीच्या मैदानात जालो. In an exciting inaugural match, Zico Boys Verna and Dragon Boys Borda played attacking soccer and Zico Boys scored in 15th and 26th minute through Praveen and Abby before half-time. Changing the course, Dragon Boys Borda pulled 1 goal back through Ranjil in 36th minute. Zico Boys Verna didn't give much chance to the Dragon Boys and the match ended in favor of Verna. Ranjil of Dragon Boys Borda was awarded Man of the Match for his outstanding performance by Rosario Fernandez club member. का बरं चुकलाय त्या खरं ना बॉल बाहेर घ्या रे
वेंटना दी परत फाल बोल Inacio for Herald TV. बाणावलीच्या मैदानात जाल्लो GFAचो फर्स्ट डिव्हिजन लिगाचो खेळ सांसे दे आरियाल आनी डेपो स्पोर्ट्स क्लब ज्युनियर्स मध्ये जालो. पूण शेवट मेरेन खेळ एकूय गोल नासतना बादाबाद उरलो. दोनूय क्लब शेवट मेरेन उंचल्या दर्जाचो खेळ खेळटाना दिसले आनी ताचो परिणाम खेळ एकूय गोल नासतना बादाबाद जावन सोंपलो. Throughout the game, both teams demonstrated their skills on the field. Tempo's Nathan Xavier, Mystico Coutinho, the under-21 striker, had near miss in the 3rd minute, narrowly failing to find the target. Additionally, Stalin Oliver, Tempo's defender, saw his shot blocked by Cristiano Gomes, Sao Jose de Ariel's defender, in the 7th minute. Inacio for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.